मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवंक आशेता तुका मेळूंक वत्रेता तुझ्या वेगीं रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळूंक वत्रेता तुझ्या वेगीं रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची ती करपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सोमे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जिनी आणि जिवीत जिनी आमी जियोवची जिवीत ताणें दिवचें देखून आज देवान धाडलेलो ताची वाट तयार करूंक धाडलेलो जुआन बाप्तिस्ती तेंच म्हणटा तुमची जिणी बदला आनी जिवीत जोडा जेजू ह्या संवसाराक येवन तेंच सांगता तुमची जिणी बदला आनी जिवीत जोडा आपल्या शिसांक ताणें तेच परवानगी दिली उतार परगट करून जिणी बदला आनी जिवीत जोडा येदोळ पर्यंत आमी जियेवन आशिल्ले जीव आसलो जिणी म्हणली तुजी म्हजी आमची आसली पूण जिवीत आमी जोडी जर भाव भयणीनो तें आमी सोम्यात जोडीचे जेन्ना आमकांच आमी सोम्याक समर्पीत जाता जेन्ना आमकांच आमी जेजूक समर्पीत करता मात्र न्ही सोम्याक वळखून ताचो पाटलाव करता ताजे उतार पाळटा आमी जिवीत जोडटा तेंचो जिवीत जोडूंक तुका आनी म्हाका आमकां देवान परत सोम्याच्या पांया तळ हाडलां आमी जायत्यांनी जोडलां आनी की चड आनी चड मापान तें जोडूंक आनी कितेंय तरी आमची म्हणली जिणी आसा जाल्यार ती बदलून हें जिवीत संपून कांयन आमी आपणावंक आयच्या दिसा परत जेजून तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या पांया तळ हाडलां देखून खंयसरी आमच्या जिणयेंत हें जिवीत जोडूंक आमी चुकल्या तर ह्या देवाक दिवचो स्थान मान दिनासतना पयल्याक दिवचो मोग आमी दाखयनासतना आमी पाताक केला तर ते पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोत्तम देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारूंक सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच सांकवार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो आमेन सोमिया महिमा देवा महिमा जेजू
सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां जिवीत दिलाय तें जिवीत बरोवन तुमच्या मापान आपणाक आमची जिणी बदलून तुझ्या उतरा प्रमाणे जीवन तुजो भरपूर आदार आशीर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या तुझ्या पुता जेजूचे नवी आमेन जोना आवस्वर 3 आणि वोळ 1 तावन 10 पर्यंत जोना chapter 3 verses 1 to 10 जोना निनेवेंत सर्वेस्पराचें उतर दुसरे फावटी जोनाक पावलें उठ आनी निनेवेक त्या व्हड शहराक वच आनी जे सगळें हांव तुका सांगतलों तें त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर जोना भायर सरलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनेवेक गेलो निनेवे एक भोव व्हड शहर तांतल्यान चलून वचूंक 3 दीस लागतले जोना शहरान भितर सरलो आनी 1 दीसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो नाश जातलो निनेवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी व्हडांनी तशेंच ल्हानांनी गोणये वस्त्रां पांगुरलीं ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली तो आपल्या शिंवासनावयलो उठलो आपली वस्त्रां ताणें काडलीं गुणये वस्त्रां तो नेसलो आनी गोबरान बसलो उपरांत ताणें निनेवेंत अशें परगट करूंक लायलें रायाचें आनी ताच्या अधिकाऱ्यांचें फर्माण हें मनशां आनी जानवरां गोरवां आनी बोकरे कितेंच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं मनशां तशें मनजती गुणये वस्त्रां पांघरूं आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं जण एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हाताक लागून आसलेलो जुलूम सांडूं कोण जाणा एकाद्या वेळार देव आपलें मन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली तांणी आपले वायट सालीक पाट केली हें ताणें पळयलें आनी जें विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदलिलें ताणें तें तांचेर धाडूंक ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. अवस वर्सात ओळ 20:9-30:1. भावानो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें इतलेंच. निश्चित केल्लो वेळ मोठो जायत आयलो. देखून ह्या फुडा बायल आसलेल्यांनी बायल नातले बरी जियेसय, रडतल्यांनी रडनातले बरी, खुशाल करतल्यांनी खुशाल करिनातले बरी, आनी विकतें घेतल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातलें बरी जियेसय. तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतल्यांनी तांचो उपयोग करिनातले बरें जियेसय. कित्याक ह्या संवसाराचें बायलें स्वरूप नापयस जावन येता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोरा जय जय हालेलुया, सर्वेस्पोरा जय जय हालेलुया, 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 सर्वेस्पोरा जय जय हालेलुया. येया उर्बेनुत कार्या सुम्याक भक्तीन वंदिया, सर्वेस्पोरा जय जय हालेलुया, सर्वेस्पोरा जय जय हालेलुया, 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 सर्वेस्पोरा जय जय हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. मार्कस शुभ वर्तमान अवस्वर 1 वळ 14-20 पर्यंत. मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 1 and verses 14-20. गलिलेयांत सुवार्ता परगटणी. जुआंक धरण बंद्यांत गेल्या उपरांत जेजू गलिलेयांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिनी बोदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलिया सरोवराचे तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमोंक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरांत जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय हांव तिके मुखार वेतास ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव. ते आपल्या माचव्यार जाळां सम करतले. तेच घडये ताणें तांकां पळयलें आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक वावराड्यां सांगता माचव्यांत सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. आपल्या बापायक वावराड्यां सांगता माचव्यांत सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. ते जेजू फाटल्यान गेले. त्याच जेजू फाटलावकन जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, कालच एक ल्हानशें कॅप्शन हांवें वाचलें, ल्हानशें एक मेसेज. Men don't have their lifestyle, they live according to their wife style म्हणून. Men don't have their lifestyle, they live according to their wife style. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां एक संगत सांगिल्ली. सप्टेंबरच्या 5 तारखेर शिक्षकांचो दीस आनी बायल एक हॅपी टिचर्स डे म्हणून विश करता. बायल म्हणाली, म्हाका कित्याक विश करता, हांव कांय टिचर न्ही. पूण तूं केन्नाय म्हणटाय न्ही, सांगता न्ही शिकयता बोध म्हणून.
शिकयता बुध म्हणून देखून तुका हांवें विश केलें म्हणालो. ह्या प्रमाणे मनीस संवसारांत जियेता भाव भयणी. साबार मनीस आपल्या कुशा प्रमाणे जियेतात आनी जायते हेरांच्या कुशा प्रमाणे जियेतात. आनी हाका म्हणटात जिणी. आनी ही जाता तुजी आनी म्हजी आमची काणी. आनी मागीर आमकां सुरू जाता कांतवणी अंतस्करणी. देखून हांवें तें कांतार केलां. बोक्षी म्हाका मोजी जिणी, बोक्षी म्हाका मोजी काणी, बोक्षी म्हाका अंतस्करणी, बोगसून नितळ कर. बोक्षी म्हाका मोजी जिणी, बोक्षी म्हाका मोजी काणी, बोक्षी म्हाका अंतस्करणी, बोगसून नितळ कर. काकळोतकर काकळोतकर सोमिया काकळोतकर, काकळोतकर काकळोतकर क्रिस्ता काकळोतकर, काकळोतकर काकळोतकर सोमिया काकळोतकर, काकळोतकर काकळोतकर क्रिस्ता काकळोतकर. गोंया आमची मंगळूरची एकली भयण आमच्या रेतरेक जाली प्रायवंतिके. आनी ती रेत्रेक येताना साबार जाणां तिका वसोवंक आडयतली. फक्त झेरीच्या रेत्रेक वचनाका कित्याक वसोव नजो म्हणून ती धैर्यान विचारतली. मागीर ते कितें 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 घटपां करना तिका काणयो सांगतली. आनी तांकां ही धैर्यान जाप दितली. तूं कोण बाये, तूं कोण बाबा, तुजी गुप्ती लिप्ती आनी उक्ती जिणी नांगी म्हणून विचारतली. तुजी उक्ती जिणी, लिप्ती जिणी आनी गुप्ती जिणी नांगी म्हणून विचारतली. हांगा आसले आमकां हर एकल्याक अंतस्करण म्हणलें आसा. आनी हांगा आसल्या हर एकल्याक आपूण कोण म्हणलें कळीत आसा. देखून जायते फावटी सांगलां त्या सरस्परा देवाक तूं कोण आनी तूं काय तूं कोण म्हणलें कळीत आसा. मागीर कित्याक कोण नाटक, कित्याक हेरां मुखार हो नाटक. देखून आज भाव भयणीनो देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सांगता. देवाचो आदार जाय, आशिर्वाद जाय, कृपा जाय, सर्गीचें राज जाय. तुवें आनी हांवें आमी आमची जिणी बदली जाय न्ही आनी कोणाची जिणी आमी बदलूंक घेवची. साबार फावटी रेतरेक आयिल्ली आमी चिंताव आमी वचून हेरांची जिणी बदलीचे म्हण. ना भाव भयणी, हांवें कितले फावटी सांगलां ती रेतरेक येवनात. तांणी उतार आयकोंक ना. तांकां तांचे इतल्याक सोडा, पिये जाल्यार पिवो सोडा आनी गाळी येतले गाळी येसूंक सोडा. पूण तूं हांगा येवन देवाचे उतार आयकोन जिणी बदली नासतना ताजे बरी तुंय गाळी येताय तर, तो पियेता म्हण तुंय पियेताय तर, तो झगडटा म्हण तुंय झगडटाय तर, ताका आनी तुका कितें फरक. देखून आज देवाच्या उतरा वरवीं आमी जाणा जावया. देखून तसो सगळो आवाज स्वरता हांवें काणी गेला. जॉना प्रवादी आसा आवाज 3 वळी 1 ते 10. जॉना चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 10 कितें बरयलां वयर थंय. जोना निनेवेंत. जॉना आसा निनेवेंत. जॉनाक देवान धाडला निनेवे शहराक. आनी कितें जाता थंयसर. सर्वेस्पराचे उतर दुसरे फावटी जोनाक पावलें. उठ आनी निनेवेक त्या व्हड शाराक वच. देवान विसला ताका, देवान धाडला ताका, वच म्हणा ताका. ताच्या पयलीं कितें जालां तो सुकोन घान येता आनी माशली ताका गिळटा आनी दर्याच्या तडीर वोंगता तें परत तुमकां कळीत आसा. परत्यान ताका तडीर वोंकल्या उपरांत परत्यान देवाचे उतार ताका येता. कितें येता. उठ आनी निनेवेक. वोट आनी वच खंय निनेवेक. त्या व्हड शहराक वच. ल्हान शहर न्ही व्हडलें शहर तें. वच आनी जे सगळें हांव तुका सांगतलो तें त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. हांगा ऐका, तुमचेंच कांय सांगूंक वचनाकात. कोणूच बदल. आमची सलाह सुचना दिल्यार कोणी बदलाना भाव भयणीनो, तें करूंक वचनाकात. हांगा निनेवेक धाडटा मात्र न्ही, योनाक देव सांगता वच आनी जे सगळें हांव तुका जे कितें सांगतलो हांव तुका सांगता तें त्या शहरांतल्या ते निवास्यांक त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. देखून हांगा उबे रावन आमी थोडे फावटी सांगतना देव आमकां फरमायता भियेनाकात.
तुम्ही कोण आयल्यात म्हणून आमकां कळना मास्क घाला कोणाची वळखी मेळना थोडे फावटी तुम्ही तू बरं म्हाकाच सांगले म्हणून हांगा योना कितें सांगलें जें कितें हांव सांगता तें तूं तांकां सांग जोना भायर सरलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनेवेक गेलो तो आनी निनेवे एक भोव व्हड शहर आनी सांगल्या प्रमाणे व्हडलें शहर तांतल्यान चलोवन वचूंक 3 दीस लागतले 3 दीस चलोवन येता त्या व्हडल्या शहरांत जोना शहरांत भितर सरलो आनी 1 दीसभर सळत वचून अशें परगटोंक आनी लागलो वेता परगट करून तो गेलो भोवमानूच गेलो ह्या लॉकडावना टायमार इंग्लंडात एकलो हांव सगळो तांच्या रुमा भितर तांच्या घरा भितर तांच्या क्वॉर्टर्सा भितर आसतना एकलो रस्त्यार रावन अशें बोब मारतलो हांवें व्हिडिओ पळयलो व्हडल्यान तेदा म्हाका जॉनाचो उडास आयलो जॉना येत रितीन सगळो दिसभर निनेवे शारांत चलोवन वेताना कितें केलें ताणें अशें परगटोंक लागलो अशें जोरान व्हडल्यान परगट करूंक लागलो फकत 40 दीस उरल्यात पयलें सांगलें ताणें 40 दीस मात उरल्यात टायम दिलो फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो नाश जातलो फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो नाश जातलो कोणी तुमकां अशें टायम दिताना तुमी आसतात न्ही कोणें तुमकां सांगतना चड काळ ना चड वेळ ना बेगीस येतलो नास म्हणटाना आमी आसता न्ही योना सांगता फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो नाश जातलो म्हळ्यार अर्थ कितें कित्याक आजूच नाश करूंक नजो कित्याक आजूच नाश करूंक नजो 40 दीस देवान दिले निनेवेच्या लोकांक जिनी बदलूंक आनी कितले फुडें आमकां अवकाश दिवंक ना देवान तुजी म्हजी आमची जिणी बदलूंक जाल्यार आमी बदली ना तर 40 दीस आनी उपरांत निनेवेचो ह्याच रितीन हांगासर देवाचें उतर दिवन दिवनी सत्राय दिवनी आमी हें ताजें कितें म्हणटा हांव बेफिकीर करता हांव तर उपरांत नाश जातलो देखून तुजो म्हजो आमचो नाश जावच्या पयलें देव खुणा धाडटा तुजेर म्हजेर आमचेर असलें आपत्काल म्हणटा म्हळें आपत्काल कश्टांचे दीस येवच्या पयलें देव तुका आनी म्हाका आमकां सुचना दिता जिणी बदलूंक आनी जिवीत आपणावंक आतां वो भोवमान वेताना कितें जालें निनेवेच्या लोकांन देवाचेर विश्वास दवरलो पळयांनी ताणें स्विकार केलें देवाच्या प्रवाद्याचें उतार निनेवेच्या लोकांन स्विकार केलें आनी तांणी एक उपास परगट केलो आनी त्या उतरांक स्विकार केले मात्र न्ही जिणी बदलूंक एक निर्णय केलो आनी जिणी बदला पासो भायलो गुर्त जावन उपास केलो आनी सगळ्यांनी वडांनी तशेंच ल्हानांनी गोनिया वस्त्रां पांगरली मात्र न्ही तांणी गोनिया वस्त्रां पांगरली उपास मात्र न्ही उपास सांग आतां जाल्यार पोपळां भरूंक गी गुन्यो कितें केलें तांणी दंडवणी केली मागीर आमकां आयको मेळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत काल उपास केलो मात्र न्ही पेस्तां मारची ह्या पेस्तां परब्यो ह्या आमासां मारची ह्या संवसारी कुशालकाय जोडची तांणी रावयली खावचें जेवचें गमातां मारचें तांणी रावयलें बदलाक गोनयो वस्त्रां न्हेसोन पांगरली कितें उपास केलो आनी ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली न्ही उपास केलो ताचे पयलें उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी वडांनी तशेंच व्हडांनी तशें ल्हानांनी गोनिया वस्त्रां पांगरली पळयांनी फॅशनां सोडली गोनिया वस्त्रां वापरली संवसारी कुशालकाय सोडली देखून तो हांवें हाज्या पयल्यान तुमकां 17 दिल्या रोमाकारां पयल्या 15:12 कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 12:2 मागीर पाटी हांगासर या संसाराची साल तुम्ही या संसाराची साल देवाचे उतार ऐकतल्या भावान आनी भयण्यानो
देवाचे उतर ऐकूंक आयिल्ल्या भावानो आनी भयण्यानो, संवसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं, बदलाक तुमची मन हांगा सर देवाचे उतर आयकून नवी जावं तुमचे जिणेचें रुपांतर आनी जावं. जिणयेचें रुपांतर जावन. वळोळ भावा विक्रमान कितलें बरें उतार काडलें. हांगा ब्रेन वॉश जायना, हांगा मनां नितळ जातात, मनां नवीन जातात, मनां शुद्ध जातात, मनां पवित्र जातात, मनां देवाक मानवाल्लीं जातात. आनी जेन्ना मन बदलता जिवीत बदलता. वडोलेकली बहीण म्हणजे अशी हांगा सिरीती सुजावच्या पयलीं येवन अशें अशें सांगतना घरांत अशें घालाटो फादर देवसरान ताका ताचो कन्न घेतला. हांवें सांगलें त्या दीस म्हाका मेळूंक आयिल्ल्या दिसा हांवें पळयलां तो ताच्या तोंडार ती काळबान काळोख पळयला. भाव भयणीनो, देवाचे उतर स्विकार केल्यार मात्र, देवाचे उतर स्विकार करून जिणी बदलल्यार मात्र आमचें तें परजळ, नाजाल्यार काळोख काळबान मात्र न्ही आमच्या. हांवें सांगलां न्ही की वस्ते रेत्रे वेळार सोंडां दिसतात, मुस्कारां दिसतात, पण देवाचे उतार स्विकार करून जिणी बदलल्यार सोंडां आसलीं तोंडां जावन परजळटात, मुस्कारां आसलीं मुखां मळां जातात, मुखां कामाला जाता. हांगा निनेवेच्या लोकांनी कितें केलें? पाटी गोन्ये वस्त्रां न्हेसलीं. ही खबर निनेवेच्या आतां रायाक लोक पावली. बदललो म्हणटाना भाव भयणीनो, पयलीं हांवें सांगचें न्ही, सबारपटी आमी चिंता व्हडल्यांनी बदलाचें न्ही गी. तुमच्या कुटुंबांत बापूय बदलल्या मात भुरगीं बदलाचें म्हण चिंतात न्ही गी. हांगा पळया, लोक बदललो पळोवन, लोकांनी उपास केल्लो पळोवन, लोकांनी गोन्ये वस्त्रां न्हेसलेलीं पळोवन निनेवेच्या रायाक ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली. देखून वयर कांय बदलना भियेनाकात. इंग्लिशान म्हणटात एवरीथींग हॅज टू चेंज एट द ग्रास रूट लेवल म्हणून. हांगासर सकला बदला जाय. सकला म्हळ्यार पयले लोक पळया न्ही, लोक बदललो पळोवन नेनेवेचो राय सकला देंवता. कोरोना वेळार देवूंक ना ते सकड पळोवना तुमी. कोरोना म्हणले मारेकार पिडा आयिल्ल्या वेळार सकला देवूंक ना ते. भावा भयणीनो, हांगासर लोक उपास करता, लोक दंडवणी करता, आनी त्या दाळा नेनेवेचो राय कितें करता? तो आपल्या शिवासना वयलो उठलो, सिंहासनार तावन उठलो. देखून तुम्ही बोबमान कोणा उठोवची गरज ना. हांगा आमी बदलल्यार आपशीन ते बदलतात. तुजो मुजो आमचो भावार्थ घट जाल्यार तुजी म्हजी आमची जिणेची जिविताची कितें म्हणटात साल समकण सारके जाता, ते आपशेच बदलतात. हारा ताळ्ळा आनी काले व्हडले व्हडले पुरसांवाची कांय गरज ना भावा भयणी, कांयच गरज. देखून म्हणटात न्ही, हांव बदलल्यार गांव बदलता म्हणलें. आयकोन येता, हांव बदलल्यार गांव बदलता, गांव बदलल्यार हांव बदलना भियेनाकात. आतां सगळी मँगलोर स्मार्ट सिटी जाली म्हणटा हांव आनी तूं आमी स्मार्ट जायना भियेनाकात. बदलाक हांव आनी तूं आमी स्मार्ट जाल्यार सगळी मँगलोर सिटीच स्मार्ट जाता. देखून हांगा राय सयत सिंहासनार तावन देवलो, आपली वस्त्रां ताणें काडली आनी रायाळ वस्त्रां तो काडटा, आनी तोय गोणया वस्त्रां तो न्हेसलो. लोकां सांगात समासम जाता. येवनात की दीस केरळांत हांव रायिल्ल्या वेळार मर्सिडी कारां वळोवन वताना व्हडल्या व्हडल्या रावळ्यारांत रावल्ले गंजी केंद्रांत ताट्टे गंज्यो रावना ते रावूंक ना ते. मागीर कित्याक तुमी भियेल्यात? व्हडले व्हडले ग्रेस्त लाखपती करोडपती तांची घरां वळोवन वताना, तांची मर्सिडीज BMW कारां वळोवन वताना गंजी केंद्रांत ते ताट्टे गंज्यो लायनीर रावल्यात. आनी हांगाय तशेंच जाता भाव भयणां. देवान खुशी व्हेल्यार देवाक एकच एक घडी. कित्याक मनशांचेर तुमी पतीनी दोन येतात. देखून आमकां मेळिल्लें जिवीत आमी सांबाळूंक जाय. कोणी आमकां दिता म्हणून आमी बरोवसान रावल्यार कांय मेळना आमकां.
पण देवात तुका आनी म्हाका मेळिल्लें जिवीत जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिला उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिला उदारपणान तुवें उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू म्यान म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिला उदारपणान तुवें रायसत सिंहासनांत सकला देंवता आनी गोणयो वस्त्रां न्हेसता आणि गोबरांत बसलो आनी गोबरांत बसलो. असले दिसेचे भाव भयणी देवाचे उतार आयकून तुवें आनी हांवें आमी बावार्थ्यांनी साद्या लोकांनी आमची जिणी बदलून जिवीत जोडटाना सिंहासनार बसुल्ले पदवेर आशिल्ले आनी राजवटके चलोवचे तेय देंवता सकला तेय गोनी वस्त्रां न्हेसतात आनी गोबरांत बसतात भियेनाकात. पूण तांणी पयलें बसाचें मागीर तांचे सांगता आमी बसता म्हळ्यार जायना. हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाला. देवाचे उतार आयकून आमी धैर्यान जिणी बदलून घेतल्या देखून आज आमकां जिवीत लाभला. हांव धैर्यान सांगता कोणा कोणा भियोवन न्ही देवाचे उतार आयकून आमची जिणी बदलून आमी जियेल्या देखून आज आमकां जिवीत लाभला. हांव धैर्यान सांगता म्हाका जिवीत लाभला. आमी जिवीत जोडलां देखून आज जिवीत जोडा. जिवीत जोडीचे तर जिणी बदला करायका. उपरांत ताणें निनेवेंत अशें परगट करूंक लायले रायाचे आनी ताच्या अधिकाऱ्यांचे फर्मानिये मनशां आनी जानवरां गोरवां आनी बकरे कितेंच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं. पळ्यांनी उपास खाले मनशांक मात्र न्ही गोरवांक कांय खावंक दिनाकात कांय पिवंक दिनाकात म्हणटा हांगा. मागीर आमकां कळटलें संवसारी कितें म्हणटात तुज्या संवसारी जिवितांतावन अलग जा. हिंगी मनीस हिंगी जेजूनी तांचो फाटलाव करूंक आपयताना थोडे म्हणाले ना हांवें पाड्याकान गेल्यात तांकां कुसूंक करूंक आसा हांव काजार जालां ताका काणी येवन आनी मुना कुसूंक आसा ना म्हजे आवय बापूय आसात ती मरता पर्यंत तांची सेवा करूंक आसा म्हणून हाजो अर्थ कितें हाजो अर्थ कितें म्हाका जेजू नाका म्हाका संवसार जाय संवसारचे रट्टावळी जाय संवसारची कामां जाय. अर्थ तो भाव भयणीनो हांगाय तेंच सकड उपास करता देखून ही सदांची कामां मन जाती कालें खावंक दिवचें या पिवंक दिवचें हें दिवचें तें सगळें सोडा म्हणटा हांगा. थोड्या दिसांक तांकांय उपास आसूं तांकांय कळून दी आज कित्याक आमकां ताळ्ळें ना आज कित्याक आमकां पेंड ना आज कित्याक आमकां बात्यान ना अरे लोक देवा सशी परताला आमची कांय तांकां पिरीक ना घाले पिकेर ना तांकांय कळोवन दी म्हणून. साबाता दीस अशें कित्याक करीत तांकां तांचेंतल्या सोडा. साबाता दीस हें पळय करूंक नजो म्हणजे जेजून कित्याक ताकीद दिल्ली तांकां तांचेंतल्या सोडा एक दीस कांय जायना. बदलाक तांचे तें इल्लें कोब्बू म्हणटात न्ही सरप सडल्या जाल्यार एक दीस तांकां सोमा ताळणें या खावंक दिनातलें इल्लें जिरता आनी ती तिके सुटसुटी जातात आनी बरें करन एक्टीव म्हणटा आमी उर्बेवंत जातात. हांवें तुमकां जायते फावटी एक दाखलो दिला. घरा पुसल्ले कोंबे या कोंबयो तांचें मांस कशें आसता या पोल्ट्रींत भितर पुसल्ल्यांचें मांस कशें आसता. या त्या कोंबयेक धर हाडा हॉलान सोडा आनी घरा पुसली एक हाड हांगा सोडा कितें जाता पळया. कित्याक आसतात ती हाडिल्ली पोल्ट्री जावन हाडिल्ली हांगात कुरवात आसून एका जाग्यात आनी एका जाग्याक हाला ना वय मू घरा पुसली हाडल्यार कोणी धरतात तुमी. हांवें एक व्हिडिओ पळयलो बायलांचे पोरे दोळे बंद केल्यात
आणि एक बात कोळी सोडल्या मध्ये सुमार बायल एका दोघांनी सुमार 7-8 बायल मनशां आसात एक व्हडलो एक रूम आसा आणि एक बात कोळी आसा आमचे सगळ्यांचे दोळे बांदल्यात खंयच्या एका बायलेक ह्या बात कोळीक दवरूंक जायना ती कशी सुकारी मागता जाय म्हळ्यार हांकां दोळे दिसनात बात कोळीक दोळे दिसतात की ना ती लागीं येता ना आब्बा आमी ह्या संवसारांत कुड्डे भाव म्हणे कुड्डे आज जायत्यांक ही समजून येना ही जाणवाय ना संवसाराक लाभ जाल्ल्या वरवीं आमी संवसाराचे गुलाम जाल्या देखून ही आत्मीक सोबाय ह्या सगळींची जाणवाय आमकां आपणावंक कळीत ना देखून हांगा राय थेकला देंवता तोय गोबरांत बसता तोय गुणी वस्तर न्हेसता आनी मात्र न्ही आज्ञा दिता कितें म्हणून मनशा तशे मन जाती मनशांनी तशेंच मन जातींनी गोनिया वस्त्रां पांघरू तांकांय गुणी वस्त्र पांघरून आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारो सगळीं देवाक उलो मारूं कित्याक मनशाक नाच करतना मन जात नाच जाता की ना सांगा हांव रायलो भुंय कापणी जाली ह्या झुजान जातना मनशान सांगता मन जात तशेंच सृश्टी नाच जाता की ना देखून तो म्हणटात दोग बैल झगडें करतना नाच जाता कोण तण झगडें कोणाचें बैलांचें नाच जाता कितें तण त्या पोरी सगळ्यांनी उपास करी जाय गुन्हे वस्त्रां न्हेसा जाय गोबरांत बसा जाय आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारो आनी देवाक उलो मारीस म्हळ्यार अर्थ जिनी बदला जाय म्हणून जिनी बदल नासतना कोणी देवाक उलो मारा कांयच जायना तुजी म्हजी आमची जिनी बदला नासतना तुम्ही कितल्योय रेतुरो करा कितलीय नोवेना करा कितलेय तेर्स करा कितलेय कडेन वचून तुम्ही मागणें करा कांयच जायना इसायाच्या बुकांत आवाज 50 आनी 9 ओळी 1 आनी 2 आयझाया चॅप्टर 59 वर्सेस 1 and 2 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकाना म्हणे तितलो मोठवो न्ही देवाचो हात काय मोठवो न्ही या तुका रक्षण करूंक जायना तारण करूंक जायना म्हणटा तसलो अस्कती न्ही ताचे कान आयकूंक सकानात म्हणे बोब मारताय तू ताचे कान आयकूंक सकानात म्हणले तितले बेरे न्ही बेरे न्ही केप्पे न्ही बगार ऐका बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सार झाला अपराधा वरवीं पातकां वरवीं आमचे मध्ये आणि आमच्या देवामध्ये वेगळा सार झाला अपराधा वरवीं तुझ्या म्हणजे आमच्या पातकां वरवीं वेगळा सार झाला देव पयस गेला आनी देखून तुमच्या पातकांनी ताजे तोंड लिपयला आमच्या पातकां वरवीं अपराधा वरवीं ताणें ताजें तोंड लिपयला आनी ह्या वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकाना तितलेंच साबार जर सारचें आसा देखून हें उतार सारकें समजून घेया कित्याक देव आयकना कित्याक देवाचो आदार तुका लाभना मेळना धरून जाल्लें काळीज दवरून काळजांत मनांत राग हगे मोसर दवरून हेरांचो द्वेश करून जियेताय कशें देवान तुजेर या तुज्या कुटुंबाचेर ह्या भुरग्या मळाचे आशिर्वाद घालस खंडीत आशिर्वाद मेळना ताजे खान भेरे न्ही तो केप्पो न्ही ताजे हात मोटवे न्ही बदलाक बघा तुमच्या अपराधा वरवीं तुज्या म्हज्या आमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सर झाला वेगळा सर झाला तुमच्या पातकांनी ताजे तोंड लिपयला ताणें तुजे जावन आपणाक लिपोवंक ना बदलाक तुज्या म्हणजे आमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयला देखून आज भाव भयणीनो आज तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता ही पातकी जिणी बदलू पातकी जिणी बदलून जिवीत जोडू आतां फाटी रायन कितें केलें जण एकलो आपली वायट चाल आनी आपल्या हातांक लागून आसलेलो जुलम सांडो हें गरजेचें हर एकलो आपली वायट चाल आनी आपल्या हाताक लागून आसलेलो जुलम सांडो आनी आपल्या हाताक लागून आसलो जुलम देखून आमच्या हातांनी कितें केलां दोळ्यांनी कितें केलां कानांनी कितें केलां वंटांनी कितें केलां जिबेन कितें केलां तोंडान कितें केलां जुलूम जुलूम ह्या दोळ्यांनी कितलें वायट पळयलां ह्या वायट
देखला मात्र न्ही वाईट देखून खुशी वेल्या ह्या कानांनी कितले बुरशें आयकलां देखून हांवें तेका अंतर केला वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन बोर म्हाका हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन बोर म्हाका बरें करूंक हर एक देसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशी तुजी स्विकार करूंक जनवाय दी म्हाका बरें करूंक हर एक देसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशी तुजी स्विकार करूंक मनान म्हज्या शांती घाल काळजान म्हज्या मायपास घाल आत्म्याक म्हज्या पवित्र कर नितळ कर म्हाका मनांत म्हज्या शांती घाल काळजान म्हज्या मायपास घाल आत्म्याक म्हज्या पवित्र कर नितळ कर म्हाका भक्तीपणी जियोंक म्हाका बेसांव दी जेजू आनी विश्वासपणी पाटलाव करूंक उर्बा दी जेजू भक्तीपणी जियोंक म्हाका बेसांव दी जेजू आनी विश्वासपणी पाटलाव करूंक उर्बा दी जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू हें पुराय केल्ल्या शिवाय जाल्ल्या शिवाय तुजी जिणी बदलल्या शिवाय जेजूचो मोग कितें जेजूचो सांगात कितें आनी जेजूचो आदार आशिर्वाद कितें करपा कितें म्हणल्यार तुका खंडीत कळचें ना देखून आज संवसाराक लब्धो न्हू संवसारांतल्या मनशांक चिटको न्हू तुजीच खुशी करून ह्या हेरांची खुशी करून हांवें तूं आमी जियेता जाल्यार सोम्याचो मोग आपणावंक खंडीत जायना सर्गीचो रास आमकां खंडीत मेळना देखून कितें वाचलें आतां हर एकलो जण एकलो आपली वायट साल आनी वायट साल हांगा देवाचें उतर आयकत आयकत आनी हें म्हजें तें आसा वायट आसा हें मेळ्ळें आसा शुद्धपण आसा हांवें सांडीत जाय देखून उडोवली हें उदाक न्ही उडोर भाव विक्रमांनी सांगलें उदाक न्ही उतार उदाक न्ही उतार हो आयतार एका भावान म्हाका फोन केलो आनी केदार रितेरीक येता तूं आनी ताणें एक साक्ष दिली म्हाका हांवें सांगलें बाबा तितू साक्ष हांगा येवन तूं दी न्ही हांवें सांगलें काय हांव गटपां करता आमी चिंतात तुमकां ती साक्ष दी न्ही लोकांच्या कट्ट्यांत रिगोवन दी न्ही म्हळें ना फादर आतां येवंक जायना म्हाका तुमी सांगा म्हणालो तो आनी ताची बायल 6 वर्सां पयलें लुर्दाक गेल्लीं लुर्द शार आनी थंयसर लुर्दान तुमी जाणात न्ही तळें आसा न्ही त्या तळ्यान दोगांय बुडोवन तांकां उदकाचो बाप्तीम दिल्लो आनी एक फावटी परत्यान तो आनी ताची बायल जॉर्दानाक गेल्ली खंय हांगा इस्रायलाक गेल्ली त्या दाळे तांकां जॉर्दान न्हयत दोगांयनी उदकांत बुडोवन काडलें दुसरे फावटी आनी एक फावटी सांगलें आनी खंय गेल्लो म्हणून 3 फावटी तशें 3 फावटी तांकां दोगांयकी गो बायलांक उदकांत बुडोवन काडिल्लें पाटी आयिल्ल्या उपरांत बायल हाका सोडून गेल्या हाका मा सोडला न्ही सोम्याकी सोडून गेल्या आनी हो म्हणटा हय 3 फावटी 3 कडेन आमी बुडिल्ल्या आमी बरीं जायचीं आसलीं आमी सोम्या ते आनी घट जायचीं आसलीं भावार्थान थीर रावचें आसलीं ही म्हजी पिशी बायल म्हाका सोडून गेला न्ही म्हाका सोडल्यार वण्णी भावार्थान ती नामाग्न्या ती ना सोम्याकी सोडना आतां ताची खुशी करनासा न्ही म्हणालो बाबा तुजी साक्ष हांगा दिल्यार कितली बरी जायत म्हळ्यार पिशा भोवन आदारी नाकात भावा भयणी उदकान न्हय उतरान आतां आयको मेळटलें मुखार आमकां देवाच्या उतरां वरवीं देखून हर एकलो मनीस देवाचे उतार आयकोन योना प्रवात्यान उदक वतून वतलें गी तांचेर उदक शेणयलें गी उतार दिलें योना प्रवाद्यान निनेवे शारांत वचून तांचेर उदक वतलें गी तांकां बुडोवन काडलें गी ह्या देवाचें उतार दिलें आनी देवाचें उतार आयकोन लोक मात्र न्ही
राय सहित बदललो. पळया पळया एक एक सता पळया. आणि मात्र नाही हर एकल्यान ताजे वायट सांडी जाय आणि आपल्या हाताक लागून असलेलो जुलूम सांडो. हाताक लागून आसलो जुलूम. या हाताने कितले वायट केला, कितल्या जाणांक अन्याय केला, कितल्या जाणांक मारलाय, कितल्या जाणांक तुवें पापयलाय, मात्र कितल्या जाणांक तुवें तांचो मान काडलाय. पण हाता वरवीं देखून ह्या कुडीच्या विश्व्यानींत देखून हातांक बळ सर्गींचे ते दैवीक बळ असल्या मात्र आमी ह्या हातांनी बरें आदारता. नाजाल्यार हे हात खंयच्या खंयच्याक आमी वापरता कसलें कसलें वायट आदारूंक, लुटूंक, अन्याय करूंक, मात्र न्ही सोरूंक, आनी जुलूम आदारूंक, हेरांचे संहार करूंक, हेरांक न्ही मुश्टी युद्धां, मल्ल युद्धां, कळ्ळें पळय युद्धां न्ही पयले हातांची कुस्ती, मुश्टी युद्धां. हांगा देवाचें उतर आमकां ह्या रितीन सांगता हें सर वायट सांडा. आनी कोण जाणा एखाद्या वेळार देव आपले मौन बदलेत. पळया तूं जी जिणे बदलल्यार देव ताजें मन बदलयता. हांव आनी आमी पयलें बदलल्यार देव बदलता, नाजाल्यार देव बदलना. भाव म्हयने देवाक आमी बदलयत. पण देवाचें उतर सांगना न्ही देवा थंय बदलावनूच ना म्हणटा न्ही. जाकोबाचें पत्र 1:17, जेम्स चॅप्टर 1:17. पूण हांगा हांवें आनी तुवें आमी देवाक बदलयत म्हणटा देवाचें उतर. हरी एक उत्तम दान हरी उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीन धांवन येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापातां ते येता. त्या बापातय बदलावांना म्हळ्यार अर्थ देव बदलना म्हणून वय मू मालाकी चॅप्टर 3:6, मालाकीच्या बुकांत 3:6 देव बदलना म्हणटा देवाचें उतर. मालाकी चॅप्टर 3 बदलाना. पळया न्ही हांव सरस्पर बदलाना. आता पाटी ये जोनाच्या तू एखाद्या वेळा कोण जाणा एखाद्या वेळार देव आपले मौन बदलीत. केदाळा देव मन बदलीत. पळया न्ही जेन्ना तूं आनी हांव आमी आमची जिणी बदलूंक कशी व्हरता देव सयत बदलाता म्हळ्यार देवाचो निर्णय बदलाता. देखून ते अनेक अंतर हांवें केला. म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल. आवयक मोजा न्हय, बापायक मोजा न्हय, भावाक मोजा न्हय, भयणेक मोजा न्हय, म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल. आनी देव बदलल्यार कितें जाता आनी आपलो जलतो राग थंड करीत. तो बदल देव बदलात मात्र ताजो राग येतो थंड करीत. आनी अशें आमचो नाश जावचो ना. पळयांनी तुजी म्हजी आमची जिणी बदलल्यार आमचो नाश जावचो ना. जेन्ना तुजी म्हजी आमची जिणी आमी बदलिता पातकी जिणी बदलिता तुजो म्हजो आमचो नाश जावचो ना. जर तर हांव आनी तूं आमी आमची जिणी बदलिना तुजो म्हजो आमचो नाश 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 जाता. तुजो नाश तुज्या हातांत आसा न्ही देवाच्या हातांत. मनशाचो नाश देवाच्या हातांत ना. मनशाचो नाश मनशाच्या हातांत आसा. नोएच्या काळार वैमू देवाक विधेय जाल्लो विश्वासी रावलो नोए बचाव जालो. विश्वासी रावनातलो लोक मात्र नासलो गी जानवरां आनी सुकणीं सावजां सगळे नासले वय की न्ही. देखून तूं मात्र नासाय न्हय तुजें सगळें कितें आसा तुजें सगळें नासत. जेन्ना एकलो जिणी बदलली ना ह्या धारून काळजाचो जाता. देवाचें उतर मेळ्ळ्या उपरांत देवान ताका जाय ती सत्र दिल्ल्या उपरांत बदल ना ताजो मात्र नास न्ही
ताचे बराबर ताचे सांगाता आसल्यां सोयीना आसत. ताचे कितें म्हणलें आसा सगळ्यांना आसत. ताचे आसपदी गरजा सगळ्यांना आसत. आज हांवें तुवें कितली खालती जायचे पळया भाव भयण. हांवें तुवें आमी देवाच्या उतरां कितले विधेय जायचे पळया. आनी हांगा मुखार तांणी तांची जिणी बदलली देखून देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली. देवान तांची बदलावन पळयली. तांची जिणेंत जाल्ली बदलावन पळयली. तांणी आपले वायट चालीक पाठ केली. कित्याक लोकांन म्हजें उतार म्हज्या प्रवाद्या मुखांतर दिल्लें तें उतार आयकून तांची वायट चालीक पाठ केली आनी पाठ केली. हें ताणें पळयलें. हें ताणें पळयलें. आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें. सभारपणी आमकां कळीत ना कितलीं विघ्नां अनवारां ताणें तुका म्हाका आमकां राखला म्हणलें आमकां कळीत ना. आमी ताका विश्वास देखून दुस्माच्या हातांतले सैतांच्या घासांतले आनी सर ताच्या अपयांतले विघ्नांतले अनवारांतले वादळांतले वाऱ्यांतले झगड्या काले म्हणटा हेरांच्या झगड्यांतले गडगड्यांतले जगलांतले मारेकार पिडेशिडेंतले कितल्यान ताणें आमकां राखला म्हणलें आमकां तें कळीत. कित्याक आमी आमची जिणी बदलून देवाक मानवाची जिणी जियेतना देव हें सगळें येवंक सोडिना. किर्तन 9:1-3-13 आयका. किर्तन 9:1-3-13 Psalm 91:3-13. सोरस्पराक तूं विधेय जालाय विश्वासी रावलाय ताच्या उतरांक उपादेसांक तूं घालतो रावलाय तर कितें जाता. तो तुका निवारतलो. तो तुका निवारतलो. कश्ट आयल्या री ताजे उतार पाळटल्यांक तो निवारतलो. शिकाऱ्याच्या पासांतलो. कोणी तुका शिकार करूंक आयल्या री शिकेरीच्या न्ही भियेनाकात. शिकाऱ्याच्या पासांतलो. जेरी शिकेरांगा आसा शिकेरीच्याय पासांतलो तुमकां निवारतलो. कोणी चिंता जाल्यार आमी शिकेरीच्या जेरी शिकेरीच्या पासांत आसा घासांत आसा म्हण तुमकां बगता जाल्यार तो तुमकां निवारतलो. आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आयकलें गी. मरण हाडच्या पिडेंतले तो तुका निवारतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो. मात्र न्ही कोणी येवन दी संहार करूंक तुका अटॅक करूंक आपल्या पाकाट्यांनी तो तुका दमतलो. ताच्या पाकाट्या बंदा तुका आसरो मेळटलो. तो बी आपल्या पिलांक कशें पाकाट्या बंदा दवरून तांचें रक्षण करता तशें पाकाट्या पोंदा तुका तो दवरतलो. डाल आनी कावाचे ताजे विश्वासीपण. पळया न्ही तो तुका विश्वासी रावतलो. ताजे विश्वासीपण तुका डाली भाशेन डाल म्हळ्यार शिल्ड बाबार्थाची डाल म्हणटा न्ही. देवाचे विश्वासीपण तुजी डाल जातली. देव तुका विश्वासी आसा देखून कांयच वायट तुका जावंक तो सोडचो ना. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची आनी ना. तुवें कोणाची खंयच्याची भिरांत दवरची गरज ना. रातच्या आकांताची राती कितें आकांत जडटलें हांव न्हिदल्या वेळार तो सगळें हालतलें सगळो आवरेतलो वळोन येतलें या उबोन येतलें कांय भिवची गरज ना. आनी दिसा उजवाडा घेवनच्या बाणाची दीस उजवाडटना न्ही राती कोणी येना जाल्यार दिसाक येतात न्ही तुका दसूंक. दिसा उजवाडाक येतल्या बाणाची तुका भिरांत आसची ना. भिरांत ना. काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक. मात्र न्ही काळोख संवसारार पडला काळोख आनी मारीची पिडा नेंगी जायत्यांक दोसता. कितलोसो लोक भियान खालता हांवें एक उल्लेख केलो. हांगा येतना सोम्या सोशी येतना मारीच्या पिडेची भिरांत. खासदाराच्या खाणा जेवणा खाताना मारीची पिडा येना तांकां आनी खंयची बोरीची पिडा येना तांकां. आनी त्या जाग्यांनी ती राखोन आसा मागीर कळटा. हांगा देव ती येवंक सोडचो ना. वास्तवळ मारीची पिडा काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक. काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक. दनपारचे नाश करतल्या दनपाराचे नाश करतल्या खरगांक तू भियोंचो नाय. भियोंची गरज ना. तुजे कुशीक 1000 जण मरून पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000. नांगी ह्या दिसांनी पळोवं नांगी कोरोनान कितल्या जाणां मारून उडयला वय मू. आमच्या बोवारी आमच्या दोळ्या मुखार तुमी पळयला न्ही. हांगा पळोवना जाल्यार टीव्हीचेर या वार्ता तुमी वाचल्या न्ही. लाखांनी लोक गेला जाल्यार तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सरशी कसलेंच वायट पावचे ना. पळया न्ही तूं सोम्याक विश्वासी रावलाय तर तूं जिणी पातकी जिणी सांडून बरी जिणी तूं जियेताय वय तर कांयच भिवची गरज ना. खरेंच तूं तुजेच दोळ्यांनी पळयतलोय
आणि नश्ट्यांक कसली माजुरी फावो जाता म्हूण कोण देखतले देवाक वळखानात, कोण आपली जिणी बदलिनात, तांकां कसली माजुरी, कसले वायट, कसलो अन्याय, मात्र न्ही कसलें अवघड, कसलें विघ्न तांकां जातलें म्हणून तूं तुज्या दोळ्यांनी पळयतलें. देखून कोणी जिणी बदलूंक इन्कार करता जाल्यार तांकां सोडा, पूण ही सत्राय दिया. कोणी आपली जिणी बदलूंक इन्कार करता जाल्यार तांकां तांच्यातल्याक सोडा, पूण ही सत्राय दिया. कित्याक बरयला जिणी बदलेल्यांक बदलून नवी जिणी जियेतल्यांनी कांय भियोवची गरज ना. तांकां राखवण बसयल्या. आनी मुखली वळ नवी वळ कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो परमोन्नत देवाक तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय. ओय सोरस्पर आसरो म्हजो, आदार म्हजो, तंस म्हजो, बरवसो, आसरो म्हजो, आदार म्हजो, तंस म्हजो. सोरस्पराक तुवें तुजो आसरो करून घेतलाय, तुजें कोठें करून घेतलाय, तुजो बुरो जावन घेतलाय. तूं त्या कोठ्या भितर आनी कोठ्यांत तावन सुरक्षीत. ह्या कोठ्या भितर खोटे प्रवेश जावंक सोरस्पराक तुवें कोठें करून घेतलाय देखून तांकां भितर येवंक साध्य जावचें ना. हांव तुमकां सांगता, ह्या संवसारांत आमकां सांग कट ऑफ म्हळ्यार केलां. कोणी काय उलयता आमकां पडोवन वचना, कोणी कितें करता आमकां पडोवन वचना. आमी भद्र, आमी सुरक्षीत. कोणाच्या हातांत कितें वायट पळोवंक आमी वचना, कितें वायट आयकूंक आमी वचना, वायट करूंक वचना, वायट खावंक जेवंक या पिवंक आमी वचना. तेची गरज ना. कित्याक हांगासर ह्या कोट्या भितर देवान आमकां दादोशी केला. कर तूं म्हाका दादोशी, कर तूं म्हाका मैपाशे, कर तूं म्हाका दादोशी, कर तूं म्हाका मैपाशे. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता. दादोशी मात्र न्ही, मैपाशी मात्र न्ही, आमी सोम्याक विश्वासी रावल्यात, तोय तुका म्हाका आमकां विश्वासी रावता. मात्र न्ही 11वी वळ कितें म्हणटा धवीक 11वी वळ, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, कसलेंच वायट तुजेर येवंक तो सोडचो ना. मारीची पिडा तुज्या तांबासरशी ही पावची मारीची ना. पिडा म्हणली तुज्या तांबासरशी येवंक तो सोडचो ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. होय देखून हें आतां इंजेक्शन कोवीड आनी कोवॅक्सिन आयलां तें तुका बचाव करिना. सोम्याचें आमोलीक रगत तुका आनी म्हाका आमकां बचाव करता. सबार जाणां म्हणा न्ही कोविड-19 न्ही 19 ऑपोजीट केला 91 कीर्तन 91 बरें इंजेक्शन कोविडा विरोध. धर्माक तुमकां काण घ्या आनी दिसा 3 पुटी दिया. कीर्तन 91 हे सर मारीच्या खाली कोविडाक मात्र न्ही, सर मारेकार पिडेक वकात दिसाक 3 पुटी घेया. धर्मार्थ दिले तुमकां. तशें म्हणटाना धर्मार्थ दिल्ले थोडे पुटी पळय मनशाक तिके वायटाक व्हरता. एकलो डाक्टर असो शिंगेलो खंय डाक्टरा म्हळें खंय हाणे तुका ताप आसा देखून हे वखात तूं इतले दीस काण घे. आनी हे वखत काण घेतना ताप आसतना तुवें न्हावंक नजो म्हणून. 3 म्हयन्या उपरांत वो पाटी आयलो परतून डाक्टराची. डाक्टरान सारकें तें ताप सुटो ना, सुटला वखत मुगदो ना मुगदालां. मागीर कितें आयलो न्ही हांवें नावेत गी डॉक्टर म्हणी सारूंक आयला. आतां तापी सुटला वखाती खाली जाला पूण आनी की आनी नावेत गी म्हणी सारूंक आयला. हांगा देवाचें उतर कितले पुटी आयकोन ते स्विकार करून त्या देवाच्या उतरावरी नितळ जावन आमी नव्या जिवितांत येवच्या बदलाक ह्या मनशा आनी नावेत गी म्हणून नासतना देवाच्या उतरावरी आमी नितळ जायचे बामन दिसान दीस आमी नितळ जायचे. आनी उपरांत फातराक तुजो पाय आदळना जावच्या वळ्यान एक बसवणी पळया. तुजी पातकी जिणेस हाडून तूं बरें जिवीत जिवन आसतना
अवकाश आसतले पत्रांक म्हाका आतां उडास येता ल्हान आसतना कितले पटी दांटोन पडले आमी पण आतां फाटल्या 25 वर्सांनी एक पटी दांटोन पडोंक ना कित्याक बाबा पायनात की म्हाका पातोरनात की वाटेर चिंतून पळया भाव भयणीनो फाटल्या जिवितांत पातकी जिवितांत आमी कितले पटी दांटोन पडल्या कितले पटी आमी शिरकोन खंय काले वाणाक काले वाल शिरकोन पाल्ट शिरकोन न्ही पण हांगा देवाचें उतर कितलें सत पळया पात्रांक तुझो पाय आदळना तुजो जावच्याक पांय आदाळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले 2 दिसां पयलीं हांगा ल्हानशें पंपाळें गेलां हांवें आमसोर थंय स्टेज कडेन वचाचें म्हणून हांव धांवतना ताजी काले म्हणटा ताका दिगेक हांवें पांय दवरलो असो पांय दवरलो की जातालो पूण त्याच ताजेर बॅलन्सार हांवें आनी एक पांय काण मुखार गेलो हांवें सांगलें जेजू तुवेंच म्हाका राखलें म्हळें हाळे पळया न्ही सकला हें आसा तें पांपाळ्या बरें दवरलां सकला इल्ली 2.5 पेटीची गुंडी आसा आनी पांय खाली देगेक दवरला हांवें थंय तो असो आड पडलो जाल्यार तुमी म्हाका आज पळोवंक येते आल्यात फादर तुमचो पांय कसो आसा म्हण पांय न्ही पांय मेला गोंयच्या भाशेन पांय म्हळ्यार बापय तो मरोन 10 वर्सां जालीं तुमचो पांय कसो आहा म्हण विचारूंक येते आल्यात पूण हांगा देवाचें उतर म्हणटा पत्राक तुजो पाय आदळना जावच्याक पात्राक तुजो पांय सयत आदाळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून आपल्या धरतले हातांनी देवदूत तुका सांबाळून धरतले शिवांचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय सिंहाचेर चलतलोय सर्पाचेर चलतलोय तरुण शिवांक आनी नागाक मस्तितलोय म्हळ्यार त्या रुपार कोणी तुजो दुस्मान येत जाल्यार सिंहा रुपार तुका ग्रासूंक न्ही पेद्रू म्हणून आहे 1 Peter chapter 5 verse 8 तुजो वैरी तुजो दुस्मान गरजो घालतल्या सिंहा बरी म्हणून जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचे म्हणून सोदून भोंवता वळ्यांनी देखून सिंह म्हळ्यार सीधा सिंह येता आमी चिंते नाकात या वाघ म्हळ्यार सीधा वाघ तुजो वैरी सिंहा रुपार तुजो दुस्मान वाघा रुपार वय तुका वायट करूंक आनी एकलो ताका येन दिल्यात कितें म्हळ्यार धाकले दिल्यात सर्पा रुपारगी इच्छ रुपारगी या वाघा रुपारगी या नागा रुपारगी तारून सिंहाक सयत तूं तुज्या हातांनी मस्त येतले म्हळ्यार अर्थ कितें देव तुका विश्वास रावन तो तुजी राखण करतलो देखून पाटी हें आतां पयल्या वाचपाक देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली ताणें आपले वायट चालीक पाट केली हें ताणें पळयलें आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केलें तुमचे कुटाम तुमची वायट चाल तुमचे वायट सवय आनी संवसारा संबंध जाल्यार सांडून जर तर देवाक समर्पीत जातात भाव भयण्यो त्या दिसतान पळया कितें संतोष कितें शांती कितें समाधान कितें उल्हास कितें बरेंपण तदा खाना जेवणाची कांय आशा उपजाना भियेनाकात गांवची आशा उपजाना भियेनाकात बदला सांगाता एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गेता गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटा आनी अशें तुमी जियेता जाल्यार कसलेंच वायट विघ्न येवंक देव सोडचो सकाळी ह्या भुरग्यान ओलिशान कितलें बरें मागणें केलें ताचे पयलें ताच्या आवयन शांतीनी सवार पिटी उबे रावन आनी तो भाव तांचो ओलिशाचो बापूय ऑजवर्ल्ड दुबेतून आयिल्लो तेच नाही हांगा येवन साक्ष दिली सगळें कुटा म्हणत बापय आवय आनी दोगांय भुरगीं पळय न्ही समाधान तांच्या घरान शांती तांच्या घरान संतोष तांच्या घरान आतां एक मात दाखलो दिलो आतां जायती आसात पण जेन्ना आमी परत संवसारा फाटी वेता जोडुल्लें सगळें होगडेता कोणी एकलो परतून वायटाक वेता जाल्यार एक एकल्याचो तो एक एकल्याचो तिरस्कार जाता मात्र न्ही एक एकलो एक एका कुशीन वेताना तांची खुशी करतना सगळे देसवाट जाता ही सत्राय देखून आज हें पळया देवा सरशी परतल्या वेळार सगळें आतां देवा सरशी परतोवचें म्हळ्यार कितें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मार्कस वांजेल अवस्वरी 1 वळ 14 Mark chapter 1 and verse 14 to 20. जुआंक दन बंदेन घाल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्त परगट करूंक लागलो पळया न्ही जुआंव जेजूची वाट तयार केली पूण जुआंक आतां बंदेन घाला जेजू कितें करता
गलिल्यांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो देवाचे उतार दिता भाव बहिणीनं जुवान उलो दिलो अरण्यात आम्ही वाचता लुकाच्या वंजलांत अवस्व 3:3 लूक चॅप्टर 3:3-6 जुवा बाप्तिसान उलो दिलो अरण्यात कितें म्हणून ऐका नांगी लुकाच्या वंजला अवस्व 3:3 तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांक मन बदली जाय स्नान घेजय आनी पातकांचे बक्षांनी जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो कितें म्हणटात जुवा बाप्तिस्त तो योर्दान न्हंयत योर्दान न्हंयत भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी त्या न्हंय भोंवून भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांक मन बदली जाय योना पळय निनेवे शाराक भोंवलो त्याच भशेन जॉर्दान न्हंयच्या तडीर जुवा बाप्तिस्त भोंवून लोकांक मन बदली जाय लोकांनी मन बदली जाय पहिले मन बदलल्या मात जिनी बदलता देखून हांगा देवाचे उतर तुमकां आमी दिवचे तुमचें मन बदलोंक मन बदलल्या मात्र जिनी बदलता एकल्याक आनी एकल्याक सांगलें गाळे सोरो पिवसो बारी पाड म्हणून तूं सदां पियेताय पिवंक न्हू म्हणून पियेल्यार तुज्या जिवाक मारेकार डेंजरस टू हेल्थ तुज्या भलायकेक पाड म्हणटाना आनी सांगलें वय गी जायत ताका दुसरे सानेपटी मेळटा तांणी विचारलें तुजें मन बदलें लायंगी आनी पियेना म्हूण तुजें मन बदलें लायंगी म्हणटाना ताणें म्हणलें की मन बदलूंक ना ब्रँड बदलिला म्हणालो तशें भाव म्हयने हांगा देवाचें उतार आयकोन आमी एका घडयेक मन बदलिता मागीर भायर वचून आमचें ह्या मनशान ब्रँड बदलिल्या बरी आमी आमचो जागो बदलिता नाजाल्यार आमची खुशी करूंक आमकां जाय जाल्ले कडेन आमी वता हांगा पयलें सांगता जुवा बाबतींत मन बदलून स्नान घेजय मन बदलून स्नान सोम्या येवच्या पयलें तुजें मन बदलून जिनी बदलून स्नान सोम्या थंय आयिल्ल्या उपरांत मन बदलूंक ना जिनी बदलता हांवें सांगलां तुमकां तूं पातकी जावन सोम्या सशी ये आनी तेन्ना सोम्या सशी आयिल्ल्या वरी तुजी जिनी बदलता न्हय जिनी बदलून सोम्या सशी येवची तुमची जी मन बदलून बरी कोबार सतमाना आतां बरी कोबार कोण बरी कोबार कोण जेजू वय मू जेजू सत मानल्या उपरांत सगळ्यांक बरें जाता की वायट जाता पळयांनी देखून हांगा तुमचें मन बदलून लोकांक मन बदली जाय स्नान घेजय आनी पातकाचे बक्षांनी जोडी जाय मन बदली जाय मन बदलिला म्हणल्यार सो संकेत देखून तो माथेवाच्या वांजेलांत असो 3:11 मन बदलल्या सो गुर्त उदकाचें स्थान आमी केदाळा कितल्या वर्सां पयलें मन बदलून आमी जिनी बदलून सोम्याच्या एकवटांत असल्या उपरांत कोण गी सांगता अरे तूं त्या संघात आसलो समाजांत आसलो तूं थंय दिवचो पाटलाव करतलो देखून हांगा येचें जाल्यार तूं उदकांत बुडाचें म्हणल्यार अर्थ आसा हांगा ह्या समाजाचो ह्या संघाचो ह्या संस्थाचो सांदो जायचे जाल्यार तुवें उदकांत बुडाचें म्हणल्यार अर्थ आसा हांगा एका मन बदलना जिनी बदलल्या जिनी बदलून आमी जेजूची जाल्ल्या उपरांत क्रिस्ताची जाल्ल्या उपरांत कोणी एकलो सांगता म्हणून उदकांत बुडची गरज आसा हांगा जुवा बाबतींत कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 3:11 देवा थंय तुमचेच पाटी परतने देवा थंय तुमी संवसाराक लाभ जाल्ल्यात संवसारांत जियेल्ल्यात संवसारचे तुमी गुलाम जाल्ल्यात पातकांत पडून कुसुल्ल्यात तुमी आतां तुमचेच पाटी परतने देवा थंय तुमी पाटी परतल्यात म्हणल्यार सो गुर्तू म्हणून गुर्तू जावन हांव तुमकां उदकान स्नान दिता तितलेंच पूण जिनी बदला जाय जाल्यार भाव भयणीनो देवाचें उतार आयकून मना बदला जाय मना बदलून आमची पातकी जिनी बदलून आमी सोम्याचे जायचे सोम्याचे शिस्त जायचे आतां पाटी जेजू कितें करतालो जेजू कोणाक उदकांत बुडोवन गेलो आतां जेजू तें काम जुवान केलां सारकें आयका जुवान तें काम केलां पूण आतां जेजू कितें म्हणटा मार्काचो वांजेला वसवरी 1:14 जुवांक दोन बंदीत घाल्या उपरांत ताका धरलो आनी बंदीत घाल्या उपरांत जेजू गलिल्यांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो तो म्हणटालो आनी जेजू म्हणटालो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिनी बदला आनी बरी खबर सत माना जेजून कितें सांगूना उदकांत बुडा म्हणून
जेजून कित्याक सांगूंक ना भाव भयणीनो. आतां हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरी कोबार सत्मान म्हळ्यार कोणाक सत्मान दिवचें, कोणाक स्विकार करीचें. हांगा जेजू म्हणटा परत्यान वळ ती 15वी वळ परत्यान तो म्हणटालो तो म्हणटालो जेजू म्हणटालो वेळ भरती वेळ जालो, भरती जाला. देवाचे राज तुमकां हाजे लागीं पयलीं पावला. तुमकां खाली सांग जागृत काय दिल्ली मा 17 दिल्ली मात्र देवाचे राज लागीं पावला म्हण सांगिल्लें मात्र, पूण तो वेळ भरती जाला. देवाचे राज तुमचे कन घेवचो वेळ लागीं जाला. पातकी जिनी बदलला आनी तें तुवें आपणाचें करीचें जाल्यार, देवाचे राज तुवें आपणायचें जाल्यार तुमची पातकी जिणी तुमी बदला. आणि बरी कोबार सत्माना. बरी खबर तुमी सत्माना. हांगा देवाचे उतार सत्मानूंक जेजू उलो दिता. माथेव सुवांजेला वसव 4 आनी वळ 17. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 17 परत्यान जेजू उलो दिता. थंयसर ऐका. तो वळतान जेजू अशें प्रसंग करूंक जेजू लागलो, अशें प्रसंग करूंक लागलो, पातकी जिनी बदला, तुमची पातकी जिणी बदला. कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. पातकांत जिवन सर्गीचे राज आपणाक खंड साद. आनी कोण पातकांत आसा, हांवें हाज्या पयलीं सांगलां, तांकां सर्गीचे राज केदीं कशें संवसारांत बगूंक फावो जायना. सर्गीचे राज म्हळ्यार कितें? रोमाकारां बरयल्या पत्रांत वसर 14 आनी वळ 17. रोमन्स चॅप्टर 14 एंड वर्स 17. सर्गीचे राज म्हळ्यार कितें? तूं पातकांत आसा जाल्यार हें सर्गीचे राज जें कितें हांगा आतां आमी सांगता उसारता, तें राज तुका जोडूंक असाध्य म्हणटा देवाचें उतर. ऐका. कित्याक देवाचे राज खावच्यात आनी पियोवच्यात. पातकां आदारतना खायचे पियेचे गम्मत मारीचे आनी दीस रात मात न्ही, सगळी रातभर गोटीचय माजा मारीचय. पातके जिवीत. आनी हांगा सर्गीचे राज म्हळ्यार कितें? देवाचे राज खावच्यात देवाचे राज खावच्यात ना, जेवच्यात ना, पियेवच्यात ना, सगळी रातभर फॅशन करून नाचच्यात ना. बगार नीत बागार देवाचे राज जेजूक वळख काडल्यानी नीत पाळीचय, समाधान आपणायचय आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात. बेश्टे न्ही, संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्कुत्ते. हालेलुया. येसु ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. तुम्ही उक्कितात खाले उक्कितात नाक करू. सर्गीचे राज म्हळ्यार संतोष, शांती, समाधान, नीत, न्याय. ना चिंतनांनी, ना उतरांनी, ना शब्दांनी, ना करण्यांनी, ना दोळ्यांच्या दिश्टे, ना कानाच्या आयकोण्या, ना खंयच्याय रितीन पाताक आदारचे. ताका म्हणटा सर्गीचे राज शांत समाधान. ताका म्हणटास. आनी तें खाली जेजू एकवटांत आसल्यार मात साध्य भाव. संवसाराक लाभ जाल्यार खंडी जायना. देखून संवसाराक पाठ करीचे म्हणल्यार असो अर्थ तो. म्हाका थंय संतोश जाय, म्हाका समाधानी जाय, मागीर थंय म्हाका वाचोवंक जाय, नाचोवंक जाय, फॅशन करूंक जाय, सगळी रातभर म्हाका घोटूंक जाय. वसाना सांगाता वसाना. तुमकां कितें वाचलें देवाचें उतार? कित्याक देवाचे राज खावच्यात आनी पियोवच्यात आटापून ना. देवाचे राज खावच्यात ना, पियोवच्यात ना, तातूंत आटापून ना. बगार नीत, समाधान. देवाचे राज म्हळ्यार नीत पाळच्यांत आसा, समाधान जोडच्यांत आसा. आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात. आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत आसा. ते आटापून आसा. दिवसाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी वाचता कोरिंथांकारां पहिल्या पत्रांत वचप 7 आनी वळ 29 तावन 31 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 7 and verse 29 to 31. आता हें देवाचे राज आपणायचें जाल्यार खावचें, जेवचें, पुराय नाचचें, पुराय संवसारी रितीन गम्मत मारचें सोडीचें. कित्याक? आतां ऐका भावानो, हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें. आतां सान पौल कोरिंथांकारां बरोवन कितें सांगता ऐका. हांगा आसल्यार तुका आतां भिये नाकात, सूख समजा नाकात. म्हणल्यार सो अर्थ कितें? हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलेंच. आतां हांगा एका हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलेंच. निश्चित केल्लो वेळ मोठो जायत आयलो. वो वेळ संवसार सांडचो वेळ, निश्चित केल्लो वेळ, कुरपेचो वेळ, सर्गींचे राज आपणाचो वेळ, सोम्याच्या एकवटान जिवचो वेळ, मात्र न्ही सदां काळ सोम्या सेवेर रावंक ती तयारी करचो वेळ लागीं पावला देखून. ह्या फुडा बायल आसलेल्यांनी बायल नातलेल्या बरी जियेजे. कित्याक सांगता? बायल आसलेल्यांनी बायल नातलेल्या बरी जियेजे. अर्थ कितें? सोम्याक विसरून बायलेक
लागीं सरून बायलेक घेवन सगळो संवसार भोवल्यार तुका सर्गींचो राज मेळना. म्हळ्यार सांपाव सांगता कुडीची कुशालाय ह्या तुमकां कळटा न्ही संवसारी जिवीत. तुमी आयकोना तक्कडी सरी इद्दरे ವ್ಯಾಪಾರ ಸರಿ, ಹೆಂಡತಿ ಸರಿ ಇದ್ದರೆ ಸಂಸಾರ ಸರಿ ಕೈ. पण हांगा देवाचें उदक कितें म्हणटा बायलें तशें गोवांनी कोणाक लागीं सरास जाय? गोवान बायलेन गोवाक न्ही, जेजूक लागीं सरास. कित्याक तुकाय जाय सर्गीचें रास, तिकाय जाय सर्गीचें रास म्हणटाना गो बायलांनी अशें जिये की बायल आसलेल्यांनी बायल नातुल्ल्या बरी, गोव आसलेल्यांनी गोव नातुल्ल्या बरी. म्हळ्यार गोवाक डायवोर्स दिवन बायलेक डायवोर्स दिवन न्ही भाव बायल. म्हळ्यार सर्त त्या सर्गीच्या जिविताक तूं इतलें आशें जाय की तें सर्गीचें राज आपणाक जेजूच्या एकवटांत येवंक तूं इतलें आशें जाय की संवसारी शारिरीक सूख सयत तुवें त्याग करूंक तयार आसा. म्हणल्यार तुजें संवसारी शारिरीक म्हळ्यार लैंगीक सूख सयत तुवें ह्या सर्गीच्या राजाक सरी करूंक जायना. तें संवसाराक संबंद जाल्लें. खाणा वरवीं, जेवणा वरवीं, पिवण्या वरवीं, लैंगीक जिविता वरवीं, संबंदा वरवीं तुवें आपणाचें तें सूख ह्या संवसाराक संबंद जाल्लें. देखून तूं सांग पावल 17 दिसा बायल आसलेल्यांनी बायल नातलेल्या बरी जिये जाय, रडतेल्यांनी रडा नातलेल्या बरी. आमी कित्याक रडटा? कोणी खंयच्या की चिडकाला जाल्यार म्हजें भांगर गेलें, म्हजो पूत गेलो, म्हजो घोव गेलो. आमी रडटा कित्याक? आमी रडटा कित्याक? सर्गाचेर दिश्ट दवरलेले सर्गीचे राज जोडूंक कुशी व्हरतले संवसाराक पळोवन. संवसारांत कितें होगड आयल्यार, संवसारांत कितें आयल्यार रडटा ते सांगा. अर्थ आमी रडटा म्हळ्यार आमी ताका चिडकाल्या म्हणून आमी तिका तांकां आनी कोणाक जाग्याक वस्तूक आनी गिरेस्कायक दुडवाक आमी चिडकाल्या म्हणलो अर्थ. त्या मात आमी रडटा. म्हाका तर अशें म्हणलें आमी ताका चिडकाल्या. सर्गीच्या राजा चिडका तो कितें म्हणून म्हाका मांग कोड म्हणून म्हाका खालें आनी खालें तो म्हणून. हांगा अर्थ तो रडतेल्यांनी रडचें न्ही, खुशाल करतेल्यांनी खुशाल संवसारीक कुशालकाय बघून नाचून नाचून म्हणून नाचतेल्यांनी ती कुशालकाय जोडचे न्ही. बदलाक जेजूच्या एकवटांत आसा जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता, तुवें रचलाय म्हाका, तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संतोश. ही कुशालाय दुसरी. जेजूच्या एकवटांत आसून जेजूच्या मोगांत आसून जेजू सांगाता घेवन अनुभव करची ही कुशालाय, वो संतोष, वो मायपास, वो मोग दुसरो न्ही. आनी एक आमी दोगी शेजारा म्हणून येता काजार तें दुसरें. सारकें जाणा जाय एक दैवीक मायपास, मोग, उल्हास, संतोष. देखून आमी ती केसर सर्गी सोदा बाजो म्हणून ती करता आयका. आवडटलो आनी वेतलो बापासशी हांव रावतलो, आवडटलो आनी वेतलो बापासशी हांव राव. सर्गीच्या त्या राजा ससनाच्या त्या घरा सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या राजा ससनाच्या त्या घरा सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो. तो संतोष दुसरो. आनी हांगासर बेळ बँड वाजताना ह्या खाली डीजे खेळटाना आमी करचें पुराय. देखून आसतेल्यांनी संवसारी रितीन आसतेल्यांनी जोक सांगून आसतेल्यांनी या कोणाचे कितें म्हणटात केलकुलां करना आसतेल्यांनी या कोणाक कितें पोखाणां करना आसतेल्यांनी कोणी स्टेजीचेर मांगडा बरी नाचोन आसतेल्यांनी हांसनाये, रडतेल्यांनी रडनाये, गोव आसलेल्यांनी गोव नाचलेल्या बरी, बायल आसलेल्यांनी बायल नाचलेल्या बरी, आनी विकते घेतलेल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातले बरी जिये जाय. वय दिल्लो रीण पाटीक मेळोन म्हणटलेल्यांनी. काल हांगा एकली बहीण आयिल्ली माय प्रायवन, ती सगळीं गेल्ल्या प्रमाण म्हाका बरें घड मेळ्ळी. तिच्या दुवेन कितले की 10 लाख कितें रीण काडून गेले.
आनी ते फारीक करूंक जायनासतना दूद देजस्पद जावन आसली ह्या आवयन तिचो जागो इकून दुयेचेर रीण फारीक केलें तिच्या वांट्याचो जागो इकून दुयेचे 10 लाख रीण फारीक केलें आनी काल दू आनी आवय दोगांय आसली अर्थ वो विकते घेतलेल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातलेले बरी जियेत जाय नाजाल्यार राज ना सर्गींचे राज ना भाव भयणीनो आमी संवसाराक चिटकाल्यार जाग्याक चिटकाल्यार आनी काल आमच्या वस्तूंक चिटकाल्यार भांगाराक चिटकाल्यार राज ना सर्गींचे राज आमकां मेळचे हांवें सांगला न्ही ते लुकास वांजेल आनी हांव 12 आनी वळ 18 तावन त्या ग्रेस्त मनशाची ग्रेस्त पिशाची ओपार लुकास वांजेल हांव 12 वळ 18 तावन 20 पर्यंत लूक चॅप्टर 12 वर्स 18 to 20 शेकीतो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोंड घालता आनी ओडकन बांदता सगळे म्हजे पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता त्या कोठारांनी भरता उपरांत हांव म्हाका तशें सांगता अदृष्टवंत मनशा 12 वर्सांक पावशें दास्तान केल्ले जायते तुका जायत्या वर्सांक जाय तितलें तुका दास्तान केल्लें आसा सवकासाय घे खा पिये आनी गम्मात मार पूण देवान कितें म्हळें हत्त पिशा आयच्या राती हत्त पिशा देवान कितें म्हळें हत्त पिशा पळया आनी देखून तो विकतें घेतलेल्यांनी घेवंक ना म्हणल्या भाशेन त्या रीण दिलेल्यांनी दिवंक ना म्हणल्या भाशेन या आनी कितें कोणाचें आसलें नातलेल्या भाशेन जियेचें म्हळ्यार अर्थ वो सर्गीच्या राजा खातीर म्हाका हांगा संवसारांचें खंयचेंय नाका ते सर्गीचें राज आपणावच्या खातीर संवसारांत खंयचेंय नाका म्हाका खंयच्याकी चिटकोन हांवें रावचें न्ही खंयची ती वळ हेब्रेवांकारांक बरयल्या पत्रांत हांव स्वर 13 आनी वळ 5 ऐका Hebrews chapter 13 verse 5 स्वार्था विशंत ते आसा दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं तुमच्या या संसारीक जीवनाक प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका देवाचे राज म्हणटा देव खंयचे खालचे सांगला देवाचे राज तुमी सोदतात तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरो सगळें तो तुमकां दिता सोदा तुमी पयलें सर्गींचे राज सोदी आमी पयलें देवाचे राज ताचे साल्वास सर्वस्तू आमकां देव हालेलुया देखून आज बांबीन न्हू ते सोदतेल्यांनी खंयच्याची हें करची गे काल म्हणटात खंत करची गरज ना खावंक आसा गी जेवंक आसा गी पिवंक आसा न्हेसोंक आसा खंयची चिंता करची गरज ना जर तर आमी संपूर्ण खऱ्या काळजान संपूर्ण बावरतान आमी ताजें राज सोदता तर खंत करचीच गरज ना बरं लागीं करची कोणें तेत्ता वचपानंत मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 32 कितें म्हणटा 32 त्या ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा 31 देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाका हें पुराय करचें कोणें हे सगळे सदचे अनुभवार्थ्यांनी हें करचें पुराय कोणें ते तुमी अनुभवार्थी गी हाजी कंत करता जाल्यार आमी अनुभवार्थी संवसारांत म्हाका खावंक ना जेवंक ना न्हेसोंक ना पांगरोंक ना रावोंक घर ना बिडार ना हें सगळें करचें अनुभवार्थ्यांनी म्हणटा देवाचें देखून ही सगळी ना बदलाक आमी सोदीचे देवाचे राज देखून फाटी हे निमाणे कितें म्हणटा सांग पावलो रीण दितल्यांनी तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूचो उपयोग करतल्यांनी तांचो उपयोग करिनातलेल्या बरी जियेत जाय म्हळ्यार ओ म्हाका हें जाय तें जाय ह्या संवसाराच्या वस्तूचो उपयोग न्ही गी आमकां कितलेंय आसल्यार पावना पळय एक आसल्यार पावना दोन आसल्यार पावना तीन न्ही परतून संवसाराच्या वस्तूचो उपयोग बांबयना गरजे खातीर न्ही मर्जे खातीर कितें गरज तितलेंच घेया मर्जे खातीर घेवन विबाड नाका सर्गींचे राज तुका म्हाका आमकां सुकोवंक आसा आज तावन कितेंय की तुमी घेता ना गरजे खातीर मात्र घेया आनी जर तर हांवें तूं आमी मर्जे खातीर घेता आमकां सर्गींचे राज सुकता कित्याक निमाणी वळ कितें म्हणटा तशेंच ह्या
संसाराच्या वस्तूचो उपयोग या करतल्याने संसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतल्यानी तांचो उपयोग करिनातलेल्या बरी जियेचे पळयानी तांचो उपयोग करिनातलेल्या बरी जियेचे म्हणजे वस्तूंक तुम्ही चिटका नाकात. थोडे न्ही ह्या वस्तूक त्या वस्तूक, या खाणाक त्या खाणाक, या वस्त्रांक त्या वस्त्रांक, या नेसनाक त्या नेसनाक, या जाग्याक त्या जाग्याक, या घराक त्या घराक आबा चिटकातात म्हणल्यार अटॅचमेंट म्हणटा आमी. सरकींच्या रास सोदतल्यान खंयच्याकच तुम्ही अटॅच जावंक ना, कोणाकच अटॅच जावंक ना. गोवान बायलेक सुद्दां अटॅक जावंक ना, अटॅच न्ही, अटॅच जावंक ना, अटॅक करूंक की ना हां भियेनाकात. सर्गीच्या रासाची तुमकां खरेंच तुमकां कितें म्हणटात पिकीर आसा जाल्यार संवसारांत खंयच्याकच आमी चिटकोन रावंक ना, खंयच्याकच कसलीच आशा करूंक ना. तुजी आनी म्हजी आमची एकच आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची. आनी एकादा तशी आशा दवरता जाल्यार संवसाराची आशा दवरता निमाणी वळ कितें म्हणटा, कित्याक या संसाराचे बायले स्वरूप नपैस जावन सगळें येता. नपैस जाता. जोहांचे पयलें पत्रा वचून 2:15-17 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ओ संवसार आनी ताच्यो वंदोवण्यो, ताच्यो वडण्यो, ताचें कितें आसा सगळें नास जाता म्हणटा देवाचें उतार. 1 John chapter 2 verse 15 to या 17. संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नका. देखून ह्या संवसाराक बोला नाकात, संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंक तुम्ही बोला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता कोण ह्या संवसाराचो या त्या वस्तूंचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. ताचे थंय बापाचो मोग ना. संसारात असलेले सगळे आतां एका संवसारांत कितें सगळें आसा ताचें सगळें म्हणजे रक्तमासाचे वंदोवण्यो, रक्तमासाच्यो वंदोवण्यो, कुडीच्यो वंदोवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, दोळ्याची पुसलावणी, तसेच जीवनाची पोकळ जीवनाची दौलत, पोकळ दावलात, ग्रेस काय वडवी काय, हे सगळे बापात नाही. सगळें बापातावन येना, बगार संसारात हे सगळें संवसारातावन येता. संसार आणि ताचे वंदोवण्यो हो अंतरतात. संसार ताचे वटपण सगळ्यो वंदोवण्यो अंतरतल्यो. पूण देवाची खुशी करता देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळता. तो सदां काळ बाळता. देखून देवाची खुशी करची म्हळ्यार देवाचे उतार पाळचे. देखून ही जिणी बदला जाल्यार भाव भयणीनो आपशंत तुवें आनी हांवें बसल्या कडेन जिणी बदला ना. ही जिणी बदलच्या खातीर देवान योनाक विसरून धाडिचो पडलो, देवान जुआं बाप्तिसाक विसिजे आनी धाडिचो पडलो. जिणी तुजी म्हजी आमची बदलूंच्या खातीर देवान मनीस जावन ह्या संवसाराक जेजू थंय येजे पडलें. मात्र न्ही जेजू उपरांत जेजू सांगलें सकट सत म्हणटात म्हळ्यार ताका बरो वचून नातलो. जेजू उपरांत हर एकल्यानी जिणी बदलच्या खातीर तो विंचता आपल्या शिसांक. ऐका मार्कस एवांजेल आनी आवस्वर 1:16-20 वाचून काड. गलिलिया सरोवराच्या तडीच्यान तो पाशर जाताना सिमांक आणि ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरान जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन पळयानी आसले. तांचें संवसारीक काम कितें, जाळां उडोवचें, माश्टली धरचें, मोगोर ते पागी ते. पळया थिंगी आमी येदोळ आयकल्लें उतार हांगा कितलें सत म्हूण पळया. तें काम करूंक जेजू सोडिना तांकां. बदलाक जेजू कितें म्हणटा, जेजू तांकां म्हणालो ए या म्हज्या फाटल्यान. सोडा ते माश्टली धरचें सोडा, जाळां घालचीं सोडा, बिझनेस करचें सोडा, या म्हज्या फाटल्यान आणि हांव तुमकां मनशाचे पागी आनी करतलो. माश्टली पागी नाका आसतना तुमी आत्मे पागा, मनशांक पागा म्हणालो. तक्षणच आपली जाळां सोड ते ताच्या फाटल्यान गेले. संवसार तांणी सांडलो. तांचें सदांचें काम तांणी सांडलें. त्या दिसावन अखेरपर्यंत सांडलें आनी ताजो सुम्याचो फाटलाव केलो. थंय तावन चिक्के मुखार वेतच ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव. ते आपल्या मछव्यार जाळां समा करतले. तेच घडये ताणें तांकां आपयले आनी आपल्या बापायक आनी जेबेदेवाक वावराडे सांगता आनी जेजूच्या फाटलाव करच्या खातीर, देवाच्या राजा खातीर वावर करच्या खातीर आपल्या बापायकी जेबेदेवाक ते सांडटात. आपली दोन ती सांडटात, आपलें जाळ ते सांडटात, आपली वृत्ती या कसब काम ते वावर ते सांडटात आनी जेजू फाटल्यान गेले. पळयांनी संसाराचो त्याग करून पावलो हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मग करून
आज भाव भयण ह्या रितीन तूं आनी हांव आमी आमकां जीव दिल्ल्या जीवदाताराचो रसल्या रसणारचो मोग करता तर संवसाराक चिटका नासतना लाभदा नासतना आशे नासतना सोम्याच्या शेतांत वावर करूंक मात्र न्ही सोम्याचे राज आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी निस्वार्थ रावन आमी काम करता तर हर एका गरजान देव तुका आनी म्हाका आमकां पावतलो कितेंच कांयच तुका आनी म्हाका आमकां उणें जावचें ना हेंच भाग जावं दी तुजें आनी म्हजें जेजूक वळख खाल्ल्यांचें ताजो मोग करतल्यांचें ताजो फाटलाव करतल्या हर एकल्याचें हेंच मागणें आमी आमचे करून घेताना हेरांक कितें भाग पावस जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. देणे उण्या वायनाची भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता वास तुका देणे उण्या वायनाची भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता वास तुका तुझ्या भावानो आनी भयण्यान म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातान ते बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे लेखे पळयत सभेच्या दावाक सर्वीस पद मानून घेव. हो मोगळ्या बापा तुज्या उतरा वरवीं आमचें मन बदलून आमची जिणी बदलूंक तूं आमकां करपा दी आनी जें कितें तुका मान वता तेंच करून तुज्या पुता जेजू थंय तुवें आमकां बसयलेलें तें जिवीत जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उभारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पळयत बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांताई जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पदकाचें बक्षान मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुया सानी पुन्हा जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोबिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेच्या मरणासो ताच्या पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपीन उडास करता
जिविता समुंड इसडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतेल्या आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता समे सोडवून धर्म वळखल्या भावार्थ्या सवय आमचो हे भावार्थ घट कर तेर कर त्या सेकोडान आमी जिये शंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यात त्या सर आमच्या भावां भयणीचे तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टकाती मेल्ल्या समेस्त तांक तुजे ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची तूं दया कर म्हणून आमी मागता आमरे देवाचे म्हाका सांगा ते बगेन दंदूत आनी सर्व काळें तुका मानवल्यांत सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत आसा तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तोताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पथकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्तीच्या पिडे शेड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुसणीकाय कुशालकाय आनी तशेंच लानविकाय तुमकां दे सर्गीच्या भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आनी भरोशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोल दिन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे दाराच वडसलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्टेनी केस ताडिनान जावं पूण तुज्या काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शिडी संवसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन യേശുവേ എന്നാത്മക്കേ യേശുവേ എന്നാത്മക്കേ യേശുവേ എന്നാത്മക്കേ യേശുവേ എന്നാത്മക്കേ നീ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಬೆಳಕು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಬೆಳಕು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ഇരുളಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ನೀ ಬಾ ഇരുളಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ನೀ ಬಾ ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता संवसाराक धाडण जिवीत कितें म्हणलें तुवें आमकां दाखोवन दिलाय मात्रेणी तुजे उता सत मानतल्यांक तें जिवीत तुवें लाभाशें केलाय तेंचें जिवीत आपणावन बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटांत रावचें भाग तुवें आमकां दिलाय आसता सदांच तुका विश्वासेर रावन तुज्या उतरा प्रमाणे जिवन तें जिवीत आनी चड आनी चड आपणावन हेरांक त्या जिविताक हाडचें तसलीं हातेरांत जावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी
सर्वे स्पो तुमचे सव्हे आसो तुमचे सव्हे आसो सरपद वेदार देव बाप पूत आणि पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचे रंगायलेल्यांचेर कुशी वर्तल्यांचेर येदोळ येऊन गेल्ल्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालो सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वाडपकार वसा